असतोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतंगमय ओम शांती शांती शांती. ज्योतिष दर्पणांतू हे श्लोक ಪ್ರಾರಂಭಾತುಲಾನ ಆಜಿತೈ ಮಳರಿ ಆಜಿ ಬಹುಶಃ 87 ಎಪಿಸೋಡ್ ಅಷ್ಟ ಪುರ ಪ್ಲೇ ಲಿಸ್ಟ್ ಪಳಕ ಪ್ರತಿ ಏಕ ಬಳ್ಳಾರಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ जावचे पुढे हे श्लोक म्हणला ಬಹುಶಃ ह्या संदर्भ अंतू आयच्या दिवसाक ते प्रस्तुत जावन आसा कसलाक म्हळ्यारी आता दीपावली परब चलतास आजी बलिपाड्य प्रथम जावन हे कार्यक्रम प्रारंभ जावचे पुढे आमगे यूथ ऑफ GSBच्या सकट वीक्षकांक मेगेल तर्फेन तशीच यूथ ऑफ GSB चॅनला तर्फेन दीपावली परबेचे हार्दिक जावन आशिल्ले शुभाशय. तुम्ही सक्कडाने दीपावली परब खुशीरी गम्मतेरी सक्कडा लोटो आचरण केला म्हूण हांव लेखता. कॉल केला लोटोची तुम्ही आतां कॉल करूं पुरोची साध्य आसा म्हूण जाल्यार दीपावली विशयी तुम्ही आचरण केल्या विशयी तुम्ही ह्या कार्यक्रमांतू सांगेत. तशी ह्या कार्यक्रमांतू आयच्या एपिसोडाक ज्योतिशी जावन अतिथी जावन आमगे लोटो मंजेश्वर गांवचे कृष्णानंद प्रभू आसाचे हांकां कार्यक्रमाक प्रितीन स्वागत करता. प्रोग्राम स्टार्ट जावंक जाल्यार ಬಹುಶಃ एक कॉलर आसा. नमस्कार कोण लायनार आसावा? नमस्कार नमस्कार संदीप म्हणून बँगलोर दुकान उलयतां. नाव कशें म्हळें तुमी? संदीप म्हणून बँगलोर दुकान. दीपावली शुभाशय तुमकां. दीपावली शुभाशय. येस धन्यवाद निमगे उलयाची. हांव मैसूरांतू जाग घेवन एक घर बांदूक म्हणून आसता ते कशी जाता की म्हणून हांवें कसं अडचण येता की म्हणून. नक्षत्र नाव राशी सांगतावा? शताभिष नक्षत्र कुंभ राशी ना जय. जाग आनी पळोवन दवरला की तुमी? ना सूरपूर का म्हणून आसता. म्हळ्यार काम मैसूरांत वा? ट्रान्सफर घेतला. बँगलोर आशिल्लो तो मैसूरा ट्रान्सफर घेतला. तुम्ही जाग पळोवंक येतले बा? वय पळोवका अनुकूल लायक आसा हा जाल्यार जाग पळोवन तर वापस एक विमर्श कोण घेयाची म्हणून. हा म्हळ्यार तुमकां सुरवे मेळची जाग ಸ್ವಲ್ಪ चांग जाग मेळना. हा तिन्नी जो चारी जागो ಸ್ವಲ್ಪ अनुकूल जावन मेळटा म्हणून. हा येत लायक जाग मेळटा पळोव येता. ओके देवाल संपूर्ण आशीर्वाद आसता. ओके ओके धन्यवाद कॉल धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद. येस थँक्यू. तशी आता मेष लग्न येयलें. मेष लग्नांतू गुरु लोटो राहोस म्हणून तशी की खंयच्या गुरु लोटो राहू ना गुरुक वेया राहू आसा म्हणटाना राहुल पैरी परिवर्तन जालें वय म्हणटाना थंय इकरारी शन आसा. इकरार शन आसल्यार तो कर्माधिपती आनी तुमगेल्या तो आमकां नेचर राशी रायलो म्हणटाना न्ही दुडुकी म्हळ्यार एक फास्ट जावन अर्जंट कोण घेवचें चमका जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ नष्ट जाता म्हणचे विशय आसता. म्हळ्यार शनी म्हळ्यार स्लो म्हूण त्या बेज घेतली की वय स्लो म्हळ्यार शनीक आमी एक सांगता न्हू कसो जाल्यार विलंब म्हणजे एक विशय आसता. त्या मात न्ही आनी दोन निर्मांदी आसा म्हणटाना फस्ट आनी दुडूकून म्हळ्यार कसो जाल्यार कोणाक निमगे नशीब घेतले जाल्यार ते कसो जाल्यार संचार दोश आसतालो ना म्हणजे जाल्यार नागा बीद आसताले तसो जाल्यार तांचे दृश्टी आसताले त्या जागेर ना फुड्या काळांत ते स्मशान आसचिल्ले जाग आसताले तसल पुरो एक विमर्श करून ताणें घेतल्यार तांकां चांग जाग मेळटा. हें कशी विमर्श केला तशी शनी म्हळ्यार विलंब एक स्लो म्हूण ताका कसो म्हणजे म्हळ्यार शनैश्चर म्हूण तुमी आयकून आसता पुरो. म्हणजे जेन्ना शनैश्चर बरयतना मनांतले ताचें स्पेलिंग मिस्टेक जाला की बरयल्यार मिस्टेक जाला म्हूण ना शनैश्चर म्हणूय म्हणटाचे म्हळ्यार शनैः चरती म्हूण. शनैः म्हळ्यार होगूर म्हूण चरती म्हळ्यार वतालो म्हूण शनैश्चर म्हूण ताजे खातीर म्हणजे इतली तुमी ग्रह करतना एक राशींतू दीर्घ समयाचे एक ग्रह खंयचे म्हळ्यार शनी. एक राशी भितर 28 वर्स शनी ग्रह आसता. गुरू 1 वर्स तशी विंगड ग्रहाक विंगड आसताची. चंद्र उणेची 2 काल दिवस म्हणते एक राशीक 2 काल दिवस मात्र चंद्रान एक राशीन तशें फास्ट मुवींग कुंडळींतू कोण म्हळ्यार चंद्र तशी. मागीर आत्ता कशें म्हळ्यार तो शनी म्हणजे ग्रह
ईश्वराके लागला देखून ईश्वराला अंश घेतलं देखून शनीश्वरा म्हणतो शनीश्वर म्हणून म्हणतात आणि ईश्वर म्हण म्हणणारी एक आम्ही शिवाक ईश्वर म्हण म्हणजे ईश्वर म्हणाली श्रेष्ठ म्हणून जाता आणि सुप्रीम म्हणून जाता त्या अर्थारी शनीश्वर प्रत्येक ईश्वर म्हणून मी ऍड केली म्हणजे ताका ईश्वर म्हणून शब्दाक ईश्वर शिव म्हणणे ईश्वर म्हणून म्हणली कुळे ताका ಕೆಲವು शब्दाक कशें म्हणारी त्या सुप्रीम म्हणून त्या अर्थ घेवता की श्रेष्ठ म्हणून अर्थ आम्ही घेवच्याक जाता तशी प्रत्येक शब्दाक एक एक गूढ अर्थ म्हूण आसता तशी करेक्ट तशी आता विंगड ग्रहाविषयी सांगता म्हणजे आता राहुल एक परिवर्तन पैसे दिवस जाल्ले वय हे कोणा लायक कोणा वाईट तशें कसले आस की असताच पण आता मेष राशी काढल्या मेष राशीक आता संपूर्ण गुरुल अनुग्रह आयले वय त्या गुरु लोटो राव आशिल्ले मी त्या एकाडे छान आशिल्ले तांकां निजावनु फुडले एप्रिल मे मंथन गुरु बदलावण जावन तांकां लायक आशिल्ले जाल्यार त्या लायका ಒಟ್ಟು राव आशिल्लो देखून ताका लायक येवचे सोण आशिल्लो तसाल मनशांक ऑक्टोबरान म्हणटाना आता कोणाक कामा विशय मस्त कश्ट जाता आसा ना कसलो एक विशय रे म्हणटा त्या परची नंतर ताका ते बिडुगड जाल्ले म्हणटा तो स्वतंत्र जाल्लो ताणें डायरेक्ट तागेले आज्ञ काडू जाल्ले देखून त्या मेष राशीच्या आणि बारीचांग आणि वृषभ राशीच्या आहे तशीची वृषभ राशीच्या अधिपती शुक्र राक्षस गुरु म्हणता शुक्राक तशीची राहू राक्षसूची तशीची केतू या दोन्ही राक्षस गण म्हणताना तांगेल गुरु शुक्र ताका तो फळ चांग दिता म्हणताना वृषभ राशीच्या काही राहू परिवर्तने आणि केतू परिवर्तने बारी चांग तशी मिथुन राशीच्या काही चांग देता तशी ಸ್ವಲ್ಪ वाईट हे करता त्यामारे इक्रारी एकादशांत गूर असल्यार मी सांगता सुप्रीम गुड जलारी कर्मा राव असताना ಸ್ವಲ್ಪ ट्रान्सफर जावचे आणि चर मग भोवंची तसल काम असल्यारी काही जो दूरची गांवाक काण घालताची तसल पुरे जलारी कर्काटक राशीच्या काय तशीची पुड्याचे कोणाले दुड्ड बाकी आशिल्ले ना खंयचे येवचे आशिल्ले ना कोणे एक मनशान दिता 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 म्हण दिसला येता म्हणता पळय तसल पुरे दुड्ड असले येवचे तसल टायम म्हणताची जाल्यार ते राहू नवा मारे येता गुरु कर मारे येता हांगा शनी अष्टा मारयलो जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट बघू का जाता जाल्यार फुडें तितलें ना म्हूण सांगता अनेक राहुल आणि केतुल विचार सांगता म्हणजे प्रति एक ग्रह प्रदक्षिणाकारी गुंताच राहू आणि केतू कशें म्हळ्यार अप्रदक्षिण जावन आणि विंगड ग्रहांक एकला कनेक्शन बहुशः आसना राहू आणि केतूक डायरेक्ट कनेक्शन उदाहरणा राहुल थंय परिवर्तन जावन मागशे येयले तर जाल्यार केतू येशाणा मुखार वता गुंता तशी राहू मेषार तुलान पैचे दिवसाक एक 18 महिन्यानंतर एक राहू एक राशीन 18 महिने असता त्याची नंतर मेष राशी तुलान राहू ग्रह मीन तो आजस केतू ताजे ऑपोजिट डायरेक्शनारी केन्ना राहूला ऑपोजिट डायरेक्शनारी केतू असता 7 राशी अशाण काढायची एके अशाण रिवर्स काढायची 7 राशी केत असता मीनारी राहू आशिल्ले निमित्त आता कन्यारी केतू असता तशी प्रत्येक ग्रह चलन जाता असतात आणि सांगेन म्हणकेची गुरु आणि राहू ಒಟ್ಟು आशिल्लेच्या ते गुरुल फल मात्र सांगितलं उदाहरण खंयचे राशी करताना नवमारी मेष राशी येईल म्हणले की मेष राशी नवमार येयल्या त्यातना गुरुल फल मात्र सांगू जायना राहुल एकडे तडे आज नवमारी गुरु म्हण म्हणताना भाग्यारी गुरु मात्र गुरुल फल मान सांगेत नावे पंचमारकी येईल म्हण जाल्यार गुरुल मात्र फल सांगू का आज ಸ್ವಲ್ಪ सुलभ जाता आणि तांगेल कार्य सुगम जावन जाता ಎದ್ದುಳ್ತಾ ರಬ್ಬಿಲ್ ಕಾಮ್ असता ताका ಸ್ವಲ್ಪ स्पीड अप मेळू सूर जाता त्या राशीच्या म्हण सगळ्यांक ऑलमोस्ट या परिवर्तन ऑलमोस्ट सगळ्यांक एक परिवर्तन दिताची कोणाक वायट असला रे ಸ್ವಲ್ಪ ताका चांग आसताले आतां मेष वृषभ राशीच्या गुर वेयारीची जाल्यार गुर वेयार म्हण नष्ट स्थान जाल्यार ताशी जागो कुजाल जागो त्या गुरु ते मस्त वायट करना म्हणटा एकादश राक्षस गुरुक सपोर्ट करून ते राहू येयलो ताका आनीकय सपोर्ट करता आसा तशी हांगा शुक्रय परिवर्तन जाल्लो बुधय परिवर्तन ह्या म्हयन्यांत मस्त परिवर्तन जाता तशी आतां पर ಸ್ವಲ್ಪ दीस गेल्यार शनी वक्र जाता आसा आजय फल मेळटा तातूंत ते वृषभ राशीच्या काडू चमकल्यार शनीला नवमा फल येता आता कर्मा फल आसा ताका नेक्स्ट नवमा फल दितो मग कर्माधिपती म्हणजे नवमाधिपती एकलोची तशी लाईव्ह कव्हरेज आणतो तुम्ही ज्योतिष प्रोग्राम पळयता आसाची ज्योतिष प्रोग्रामा लाईव्ह आणतो नंबर तुमकां डिस्प्लेन तो दिसता आसता त्या नंबराक तुम्ही कॉल करून हे लाईव्ह प्रोग्रामांत सीधा प्रश्न ज्योतिषा संबंध पावनाशिल्ले
कसले तुम्ही गेस्टाल निमगू कामोन जाल्यार री निमगू येता लाईव्ह कवरेज ऑफ GSB ಬಹುಶಃ ನಂಬರ್ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಟೀಮಲ್ಲ ಅವ एक निमून घेता नंबर एक डिस्प्ले करूक साधारण जनालागी त्यांनी नोट कर नसताची त्याला डिस्प्ले भितर एक नंबर घाल्ला री तांकां एक कॉल करूक सुलभ जाता तशें एक डिस्प्लेन तूं एक नंबर घालका म्हणून आमगेले बॅक एंड टेक्निकल टीमा लागीं निमून घेता तशी ज्योतिष दर्पणाचे आम्ही साधारण एक 87चे एपिसोड येवन पावलेची ताजोटो दीपावळीचे एक शुभ संदर्भ शुभ एक समय चलताच धनत्रयोदशी धनतेरस म्हणून म्हणताचे आमी ಬಹುಶಃ ते कडेन नॉर्थान तूं भारी फेमस ते धनतेरस म्हणून साधारण मट्टाक ते धनत्रयोदशी दिवसू आमकां उद्दा भरचे परब येता ह्या फाटी चतुर्दशी टच जाल्यार म्हळ्यार सकाळी त्रयोदशी शनिवार दिवसू आमकां उद्दा भरचे जलपुराण म्हणून म्हणटाचे सायंकाळाचे त्या परब गेले आयतारा दिवसू नरक चतुर्दशी कालचे दिवस दीपावळी अमावास्येचे परब तशीच आजी बलिपाड्य बलिले काणी गुतशपूर तुमकां राजा बली आनी वामनाले सांतुला नमकां ते काणी आनी सांगताची बलिचक्रवर्ती काणी तदनंतर ताका बलिपाड्य म्हूण म्हणटाची गोपुजेचे एक विशेष जावन आशिल्ले आयचे दिवसाक श्रेष्ठ म्हूण म्हणटाची गोपुजे दिवसूय आजी तशी अंगडी पुजा धान्यलक्ष्मी पूजा आनी धनलक्ष्मी पूजा धान्य जिनसी अंगडी म्हूण म्हणटाची आमी उलयतना सादारण जिन्स अंगडी म्हणचे ताजे फुल म्हळ्यार एक सोडवान सांगतना जिन्सा अंगडी न्ही जिनसी अंगडी म्हळ्यार धवस धान्य तांदूळ असले एक अंगडी खंय आसता की ताका धान्यलक्ष्मी पूजे जावचे धान्यलक्ष्मी पूजेचे दिवस आजी बलिपाड्य धनलक्ष्मी भांगरा अंगडी म्हणले विंगड आमगेले खाली व्यवहार जावचे स्थळ तांणी अंगडी पूज करतना नॉर्मली जावन सामान्य जावन धनलक्ष्मी पूज करचे त्या पूज करचे एक तिथी कसं म्हळ्यार अमावास्या विंगड म्हयन्याचे अमावास्या आमी स्वल्प आमगेल सायड हांव सांगचें आमगेल समाजान तूं अमावास्या खंयची पूज करनाची जाल्यार दीपावळी अमावास्ये दिवसू विशेष जावन सगळे वर्सान तूं आश्विज मासान येवतले अमावास्या तंतू दीपावळी परब धनलक्ष्मी परब धनलक्ष्मी पूजा आमी करताची आनी दीपावळी विशयी कशें म्हळ्यार आमगेल्या देशांत प्रति एकलो भारतीय आमगेले हिंदू संप्रदाय पुरवय जाल्यार प्रति एकलो भारतीय इंडियन म्हूण कोण आसा की हांगाचे प्रजे कोण आसा की ते मत पंथ सक्कड सोडून दीपावळी म्हळ्यार परब तांणी आचरण करताची दिव जळयताची फटाके मारताची अशी मस्त विधारी हे दीपावळी परबेचे आचरण चलता आनी दीपावळी म्हूण म्हणटना मस्त जन आतां एक सेक्युलर म्हूण एक वर्ड शब्द काणू मस्त जन येताची आमगेल परबे हिंदू संप्रदाय परबेक मात्र तांगेल स्वल्प परिसर प्रेम हें पुराय तांकां उठयता दीपावळी पटाके मारून जे हें पुराय आतां वायू मालिन्य हें मालिन्य पुरवय बट आमगेले परबेक मात्र कसले अशें येता त्यामुळे आमी आलोचन कोरका जाता जस देखून प्रति एकाक समजावन आमगेले धर्म आमगेल संप्रदाय आमगेल आचरण आमगेल कल्चर आमगेले संस्कृती आमी वरोवचे आमगेले कर्तव्य तुमी ते कर्तव्य पालन कराची म्हणून ह्या संदर्भान सांगता जशीची फोन नंबर तुमकां डिस्प्लेन तूं आतां ಸ್ವಲ್ಪ वेळान येता त्या फोन नंबराक तुमी कॉल करून कसलेय डाउट्स म्हणून जाल्यार खंडीत जावन निमगू येता फोन नंबर तुमगेले मुखार येता आसा 6364045777 6364045777 हे नंबराक कॉल करून ज्योतिषा संबंध पाविल्ले कसले आमगेले अतिथेला उलोवका म्हण जाल्यार खंडीत तुमी उलयत कसले शिक्षकाक सांगू असले सांगेत कसले ह्या संदर्भांत ज्योतिषा विषयी कसले एक पित्रांगेल विषयी की ग्रहांगेल विषयी की वय म्हळ्यार आतां एक्स्पेशली काडू ह्या म्हयनो नोव्हेंबर म्हयन्यान तुची हांव पळयला म्हणटाक
हायस्ट ग्रह परिवर्तन म्हणून सांगता ना बूद आता पैरी तुलार आशिल्लो ವರ್ಷಕಾರ ಇಲ್ಲೋ ಅದು ಪರ ಸ್ವಲ್ಪ ದಿವಸನೇ ವಾಪಸ್ दोन म्हणटा थंय ಸ್ವಲ್ಪ त्या वायट तशीच शुक्र कन्या रस ह्या म्हणजे तर तो वापस शुक्र तागे ಸ್ವಸ್ಥಾನ ಆಪತ್ತು तेद्दान ಸ್ವಲ್ಪ जन आतां ಕೆಲವು जन ಲೆಕ್ಕತले राहू केतू चेंज जाल्लो पूरा जनांनी सांगलें चांग म्हणून आमकां कसलें चांग जाय न्ही बट थंय राहू चेंज जावन अशें पुरो जाल्यार शुक्रूय थंय तागेले एक शत्रू म्हणून सांगू येतं बुधाक तसोच जाग्यार आसता म्हणटा ताण आतां परा नेक्स्ट म्हयने भितरीची आमी एंड म्हणटा तोवय परिवर्तन जाताना तसोच जनाक येता तूं चांग फल तो दिता म्हणल्यार वृश्चिक संक्रमण जातरी म्हणल्यार परा रवी वृश्चिकार येतरी कूज तागील क्षेत्राकय येता त्या पुरो एक लायक टायम म्हणून सांग म्हणजे डिसेंबर म्हयनो एक ऑलमोस्ट सकडांक एक चांग येवचे तसो एक टायम म्हणून सांगू येता तशें आणि ಕೆಲವು ವಿಷಯ तुम्ही सांगिल प्रकार सकडांक चांग म्हणाले विषय म्हणले आता देश ಅಂತೂ ಸ್ವಲ್ಪ एके परदेश आवटो एके जगत्या ಅಂತೂ युद्ध पुरा संभव जाता ಸ್ವಲ್ಪ जन वायट असता त्या खंयचे आदारार सांगचे एक्चुअली युद्ध म्हणून सांगतना आमी कुजाकच ह्या करताच तेन्ना कुजानच ताका साथ दिवची जाल्यार आत्तां पळयाची कूज आसा शुक्राल जाग्यार ते आतां रवी येयलो बट रवी नेत्तर ಸ್ವಲ್ಪ आतां खंयचेय गलाट थंडेलो म्हणजे ते कूज असल बल उण जाल्ले बट ते रवी नत्तील वेळार तुमी पळयले गलाट जाल्ले बट आतां थंडेल ते तशीच नेक्स्ट कूज तागेल क्षेत्र वता तागेल क्षेत्र ताका बल चडची तेन्नाय ते रवी आसता देखून गलाटाचे मस्त साध्य येता ह्या 2 म्हयन्यान कसं ह्या सिसना म्हणून सांगता तशें आणि आता अर्थाक माड जाल्ले पित्रांगेल मस्त डिस्कशन हे ज्योतिषा वेळार येता वय पित्रांगेल कार्याविषयी तुमगेले एक एक्सप्लेनेशन पित्रांगेल कार्य म्हणजे विषय व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आम्ही देवालागी पुणी चूकी मगून तप्पू काणीक गालारी देव एकपटीक पुणी आमकां क्षम दिता म्हणून जाल्यार पित्र तशी न्ही बाधाकार आशिल्लो तशें पित्र कसा म्हणटा म्हळ्यार आमकां तूं पळय सुरवेक तेदान तुका हांव बरी करता कितलीगी एक्सपेरिमेंट म्हणून कितलीगी एक्सपिरियन्स आसता ह्या विशयार कितलीगी कडेन आमी चमकल्याची पित्रांगेल दोश परिहार केल्यार तशी तांगेल्या कुटुंबे जायत तागेर उद्योगात जायत पुरे एक परिवर्तन तागेल्यान तयलें ಕೆಲವು कडेन जाला म्हणटा ताका पुराक कारण ह्याची व्या म्हणजे विशय आसता जाल्यार ಕೆಲವು पयस ह्या दोश येवची कशी म्हणजे विशय दोश येवची कशी म्हणून आता आमगेले एक गरकडेची काडू चमकालारी 7 जन बाबा वसाची ना 4 जन बाबा वसाची म्हणून मिगेला येताचे आम्हाला हांगा तुमगेल पळयतना असं असेल दोश दिसता तुम्ही मलगडेल काम करनाच्या आम्ही दुबाय अशें आमी अण्ण गांवांत करता म्हणून म्हणा गेल अण्ण गांवांत करता तुम्ही येता ना आमकां येवचें जायना कळवा तसल विशयार ಸ್ವಲ್ಪ तांकां तेजे बाधक दिसून येता तांगेल्या ग्रहाची गती वायट आसतना चड जावन दिसता म्हणजे म्हणटा तागेल चेडूं ताका वर्शी करता जेव्हा श्राद्धा त्याग दी तोच अटेंड जायना म्हणटा तागेल चेडूं त्या विशय गोत आसना म्हणा गेलं कितलीगी जनाक तांगेल्या अन्नाला भावंडाला गुर्त आसना ಕೆಲವು ಜನ ಅಜ್ಜ ಅಲ್ಲಿ ಬಾವು ಕೋಣು म्हणून ಗೊತ್ತ आसना म्हणून तांगेले कुटुंब विशय कशी करचे म्हणजे एक तशी अनेक कशी म्हळ्यार ಕೆಲವು पटी एक गरकाड मस्त जन चला चेडूं आसता ना चली चेडूं आसताची तांगेल भित भितर कसा घरा एकलो गांव सोडून वचून आसता म्हणा गेलो म्हणटा तो आसगी नागी मनशाक विशय ಗೊತ್ತ आसना प्रश्न मार्गार पळोवच्या वचनाची म्हणटा तसला एक तो गत जल जलरी तागेले एक बाद दिसून येता मग तक्क जावकल तसर परिहार कोरका जाता आता कितलीगी वर्स आमी करयनीची म्हणटा एक बटमा आमगे एक ज्योतिषी सांगता अशें अशें पित्रांगेल दोश आसा त्या क्लियर कराची म्हणटा कसा करताची सीधा वताची नारायण बली करताची त्याला जाल्ले म्हणजे ना खंयचे वताची सीधा तिला करताची चर्चा करना अशें म्हणजे वय म्हळ्यार आतां आमी एक पित्रांगेल कार्य करूंक देवाल कार्य करूंक मस्त व्यत्यास आसा देवाल कार्य देव आम्ही कशी दिला रे तो स्वीकार करता म्हणून म्हणा गेल एक देवाक एक तुळसी दिवन पूजा केल्यार पावतके जाल्यार पित्रांक तृप्ती करची बारीक कष्टा विशय म्हणटा तुम्ही नारायण बली तिला हवन त्रिपिंडी ह्या पुरे करतरी वापस ज्योतिषी वचून निमगे येता ना निमगेला आमी ते केला जाल्यार दोश दिसून येता कशी म्हणजे म्हणटा
आमकां कशी कोरका म्हणजे विशय मना गेलवा तशी ताका आमी करका म्हणटा आमकां ताजे वटूची देवाल्या कोपस गे पळोवका फस्ट म्हणटा ताका पुरो जावं तसर काणीक गी ताका जावं तसले एक विशय पुरो समजून घेवन मागीर तुमी पित्राल कार्य केल्यार त्या बाद क्लियर जाता म्हणून करेक्ट मलगडतून आम्ही एक वाक्य ऐकून गेलायचे पित्रकार्येषु न प्रमदितव्यम म्हणून एक संस्कृतान एक वाक्य ते पित्रकार्येषु न प्रमदितव्यम म्हणून आमकां विशेष जावन आमगे समाजात कोण ब्राह्मण म्हण आसा की ब्राह्मण म्हळ्यार पुरा येयले खाली बट मात्र ब्राह्मण म्हण न्ही प्रति एकलो येयले तांकां विशेष जावन पित्रकार्यातून आमी वंचित जावचे नज ते कार्य त्या समयाचेरी त्या कालाचेरी त्या संदर्भाक करूंका म्हणल्यार एक विशय मलगडतून आमी ऐकून आयलेच तशी अनेक कॉलर आसता तांगेले उलोवन मागीर येता डिस्कशनाक नमस्कार नमस्कार मामा आम्ही गणेश पै म्हणून बेंगलोराकडून नमस्कार गणेश माम तुमका दीपावलीच्या हार्दिक शुभाशय हा तुमका दीपावली शुभाशय धन्यवाद धन्यवाद उलय गणेश माम उलय आमगेले वृषभ राशी रोहिणी नक्षत्र हां आम्ही बेंगलोरांत एक घर बांदचा केला पुरा परमिशन पुरा जावन पण जर डिमॉलिश करना ताजे बांदता आसताची त्याचे घरची काम सशस्त्र जावन जातले केन्ना जाता म्हणून सांगून तशें तोंदर जायना की जातोय म्हणून निमगत आशिल्लें पळयता आसाची त्याचे नक्षत्र खंयचे आहे गणेश माम वृषभ राशी रोहिणी नक्षत्र नक्षत्र वृषभ राशी नमा वृषभ राशी ओके घर बांदता आसा न्हू तुमी ताजे वयरी वा नाही विंगड नाही आम्ही आशिल्ल्या जाग्यांचे आशिल्लें घर डिमॉलिश ताईची न्हू बांदता आसाची त्याची जाग्यार अनेक घरात परमिशन घेऊन नवे घरात परमिशन घेतलंय हां आता बांधता काढला म्हणून जायत तुमी बांदू काडीत हा हा ताका कसले या ना म्हळ्यार मीन राशेरी राहू जाल्यार द्वितीयारी म्हळ्यार वाकस्थान कुटुंबस्थान विद्यास्थान सरस्थानान तुची रक्षास्थान म्हणटा देवाल अनुग्रह आसा हा हा कोरीत जलारी ताज्या भाशे पुढे तुमी हा मूल जावन आशिल्लो तसले नागालंगा हा हा वचून हं. एक काणीक दवर हं. ते नागाक पूजगी इत्यादी कर्म कोरून मागीर तुमी आत घालाच हा अड्यात म्हणजे आमच्या सायडान तो आम्ही नॉर्थ केंद्रा सिद्धापूर तालुका खंयच्या नाही आस तुमगेले मूल नाग काही आसा आमगेल्यांचो नाग पूजन तितलें नाम आमगेले नॉर्थ नाग केंद्रा जाल्यार वाडना तुमी बेंगलोरांत वाशिना वा ते लागीं खंयचे एक नागाल क्षेत्र वचाच हा हा ते घाटी सुब्रह्मण्यानी म्हूण आसना वा पळयता हां तसल कडेन वचून एक घरा खातीर मागून नागाक एक सेव कोरून याची त्याचे कोरका याचे कोरका म्हणना तुमकां तेद्दान कसं दिसता त्या एक सेव कोरून तागेले परमिशन घेवन याची अड्यात अडे येना हा हा मना गेल वा कळ्ळें मामा तितलेच म्हळ्यार अड्यात अडे येवच्या नज म्हणून सांगचें हा हा कळ्ळें मामा इथे तितले करलाचे आनी तुमी आत घालाचे जाता हा खंडीत थँक्स मामा धन्यवाद वय वय धन्यवाद गणेश माम धन्यवाद मामा थँक्यू थँक्यू तशी आणि प्रोग्राम 8 घंटे चलता त्या 8 घंटे पुढेची लाईव्ह आणतो कसले प्रश्न समजणारी तुमका निमगुचाक अवकाश आसा खंडीत जावन कसले संकोचना अशी तुमगेले प्रश्न तुम्ही निमगू येता अनेक बहुशा कॉलर आसा आमगेलो नमस्कार नमस्कार उलयाची आम्ही उडपादक न्हू तट्टम म्हण न्हू उडपा तट्टम दक न्हू तुमका दीपावली पर्वेचे हार्दिक शुभाशय सेम टू यू थँक्यू धन्यवाद निमग्या प्रश्न निमग्या आमगेले केल्लेले वर्डिके विशय निमगुचाक मामा हां राशी नक्षत्र राशी नक्षत्र एक सांगता वा चलला राशी सिंहराशी मग नक्षत्र जय हॅलो पळयता सची दाय सप्तमाधिपती अष्टम आरेस प्राय कितले जाल्ले 17 9 90 90 म्हळ्यार 33 ವರ್ಷ नवा वय वय वय
33 ವರ್ಷ ಎಲ್ಲ ಸಪ್ತಮಾಧಿಪತಿ ಅಷ್ಟಮಾರಸ್ देखून हा नवा मारी राहू नवा मारा वसलारी एक सान नागा आल्या दोष म्हणे सांगू जत्ता हा इथे मार सप्तमाधिपती अष्टमारस देखून तुम्ही मस्त पळयता असाची समज मेळ्या ना म्हणे सांगता वय मामा कळवा हा तुम्ही फर्स्ट कसा कर का म्हणणार आहे तुमगेल त्या जाग्या लागीची एक देवस्थान सुका देवस्थान नागाल एकच त्या तुमगेल आहे काही तुमगेल कुटुंबाची आता नाही नाही मी गेला अम्माल कुटुंबाच्या कोणाला मी गेला अम्माल कुटुंबाच्या आम्हाला होय नाही नाही अम्म वाय वय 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 त्या नाही ते आम्हाला कुटुंबाच्या अंगवत चुंजा आहे ना हा तुम्ही एक काम करायचे कसा मग चांगला तागील वालडी के विषय यार जाऊन हा एक आश्लेष बल जेव्हा सांगून घ्यायचे हा जायत म्हणा गेलो आश्लेष बल सांगून घ्यायची म्हणा सुरुवात वचून करची नाही हा जायत जायत मामा पाय सकाळी उठून जातारी तुमगेला नित्य कर्म जातारी एक पेपर आन तुगे एक अंगठी तुगे एक ಸ್ವಲ್ಪ ದುಡ್ಡು 101 108 तुमके येता अनुशक्ती कांड ಒಂದು देवाला मागच्या हा जायत मिगेल या पुत्ताला वालडीक जातारी अवशेष करयता जळदीतलुगी वालडी करून देऊ का म्हणून सांगून देवाला मागून घेतला रे हा येवचे महिन्यानंतर ताका सोयरीक येता आमका मूल मुंजेश्वर त्यांना मंजेश्वर देवस्थानात तू सांगून घ्यायची हा हा जात्तर केला पूर आता नाही हा वालडीक जात्तरी हा जायत मामा आता कांड आता ईड कांडवरच्या म्हणताच्या मी तशी वय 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 मला हे तो तो बाहेर गावात असतं मला गावा येऊन रबता की त्याने काही रबल्या पुरं म्हणून नाही तुम्ही कांडवराची म्हणजे हवा हा जायत नाही आम्ही कांडावर करते मला काम टाकता तरी हा हें आतां दोन्ही क्वेश्चन जेल नवा जायत नाही क्वेश्चन दोन्ही जेल अनेक पडी कराय जाय नवा हा, जाय, विषय मेळना तुमका उत्तर वय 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 हा, धन्यवाद जायत. मग कॉल केला हा, धन्यवाद मामा येस तशी मला आता ईड कांडवरचे ताजी एक प्रामुख्यात कसं नाही म्हणजे देवाला दोष असते नाही नाही हंगेल विषय नाही जनरल हांव सांगचें म्हणजे देव आम्ही आम्ही करचे काम आका अडेत अडेताना आम्ही ईड कांडवरच्या म्हणताच म्हणतात आमगेल काम सुसूत्र कोण दी देवा आमोने आम्ही क्षमापण मागचे ऍक्च्युअली तशी केलो जण कशी करताना सुरवात करून देताच केलो जण सांगताची कशी म्हणारी आम्ही देवाला चॅलेंज करचे म्हणून कसं लाय लाईट एक ऑन आसा ऋषिकेश तू म्हाका कधी लाव तुका दिता म्हणून सांगून पडला तशी ऍक्च्युअली तशी नाही त्या आमगेले काम कॉल सुसूत्र आसा एक मिनिट कॉल आलास का नमस्कार नमस्कार ನಮಸ್ಕಾರ ಒಳ್ಳೆ ಕೋಣ ಒಲ್ಲೋಚೆ ಅವ ಕೊಡಿಯರದಕ್ಕೂನು ಹಾ ಅಶ್ವಿನಿ म्हणून मी गेले दुवे लेक्चर निमगू चाशीले ಹಾ ನಿಮ್ಗೆ ಆಚಿ तुमका दीपावಳಿ ಶುಭಾಶಯ ಐತೆ सेम टू मामा थँक यू ನಿಮ್ಗೆ कसं निमगू सानवी म्हणून 7 वर्ष हा मृगशिर नक्षत्र वृषभ राशी हा ती शिक्षण त्यांनी मागशी पडल्या तशी आणि तेशी कंटिन्यू जात की ना वर्ष कितलं आहे वर्ष 7 मला किती एक दोन्ही क्लास की ना ना फर्स्ट स्टँडर्ड ते ते इथले वगैरे तुम्ही टेन्शन घेतला त्या विषयारी मला बहीण करता ಚೆಲ್ಲಿ ನೋ ಚೆಲ್ಲಿ ಮಳಲ ವಿಷಯ ಕಾಡ್ಕ ಚೆಲ್ಲಿ ಚೆಲ್ಲೋ ಮಸಲೇನ ಎಕ್ಕುಲಾಕ ಭಾಗ್ಯತ ಐತೆ ಲಕ್ಷ್मी येवचे घर काढा वय वय तशी ती आजी मग बहीण करता मस्ती गेली रे एक मिनिट सांगताच ती कंचे महिना ती गेला डेट ऑफ बर्थ महिनो कंचो जून 23 2017 जून वा ओके 23 ऍक्च्युअल येईल राशी प्रकार मागशी पडून नज्ज तीण जल्लरी आयल राशी अष्टमार वेस अष्टमार कुजस म्हणताना एक ते जातकांत अनुसार जावन असेल तसं जाल्यार तुमगेर मालगडाल देखून येईल तसं एक दोष आसा म्हळ्यार तुमगेल्या जनरेशनान फुडल्या जनरेशनान अशी कसं एक चल्ड आसा पुरो ಸ್ವಲ್ಪ डिले जावची तशी ते आसा तसलेच एक अनेक तलेमारू अनेक मत्ती घेवन येयल्या म्हणून सांगता तांता एक जात एक करेक्ट विमर्श केला रे तक्क जाव जाल्यार तुम्ही परिहार कोण घेतल्यार मागीर हे समजता म्हणून सांगता परिवर्तन आसा जाल्यार ते सानक सगी एक दोष हो त्या तुम्ही क्लियर करून घेतला पुरो म्हळ्यार मालगडाल देखून चैन म्हणून सांगता चम्याका
हा म्हणागेल त्या चैन कट्ट केला जाल त्या कसा म्हण समाजची विमर्श कर का तुमगेला कोणा गोत्तच तसं ज्योतिषी लागी तुम्ही करेक्ट जाऊन त्या जातक विमर्श करू सांगायचं आणि तू परिवर्तन असं काय ना तरी येवचे वर्ष भितर ते समजाव चान्स असतं तिका म्हणारी याक कशी म्हणारी मंदगती म्हणता चक्का हुशार ना म्हणून नाही ती वय हुशार असतं मला भजन आणि सांगता त्या करेक्ट सांगता मंदगती म्हणच्या का मंदगती म्हणारी आमक ज्या ज्याला आम्ही करताची अनेकला सांगल्यार आम्ही करण्याचे वय वय येत ताका तुम्ही त्या करेक्ट एक विमर्श करून त्या मंदगती कशा इल्या म्हणजे पडून ताक जाकला परिहार केल्यार पुरो अनेक मम्मा आम्ही घर घेत असायची ते मुखातून आमक कॉल करू येतो कसं हा, जय निदेश नाही भगवान. अनेक Sorry, कोण sorry, की राखता sorry. असाची आणि हा, जय, टेन्शन जय. घेऊ नकाची ती भजन हा, म्हणता जय. तुम्ही सांगताची ती भजन म्हणा देवाला नामस्मरण करता आणि जय टाइम दिला तशी बुधन जत्ती कसं भिऊ नकाची अनेक आणि विषय tension करू नकाची येत आहे जय येत आहे आणि आवा येसान असताना मस्त दड्ड आशिल्लो नाही आता बुधन म्हणून सांगची नाही ते कालकालान मस्त परिवर्तन जास्त केलं पण इथं टेन्शन घेऊ नकाची हा जय जय माझ्या राहू जय. दशाच्या धन्यवाद. जय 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 Yes. तशी एक प्रश्न निमित्ताना दैकोन एक निंबूच्या एक अवकाश आम्ही दिवची कसं लायक म्हणारी विंगड ज्यान फोन कोण असताची तांके एक लाईन मेळ का अनेक कॉन्टॅक्टर आस का म्हणाल खातीर मात्र जसं कोणी एक प्रश्न मान्य घेपळे तिथले बग्गी अनेक कॉलर लाईनार असताची नमस्कार उलयाची हा म्हणजे नाव श्रीराम म्हणून हा म्हणजे शिर्षीच ना शिरसी शिर्षी होय शिरसी मारिकांबा त्या देव होय होय. Yes. धन्यवाद तुमका दीपावली परबेज शुभाशय हा हार्दिक थँक्यू सर थँक्यू थँक्यू निम्या प्रश्न घ्या हा म्हणजे हांव एक इन्स्टिट्यूटात काम करता असता कॉलेज इन्स्टिट्यूटात तो हा ऍक्च्युअली अन्य एकदा पोस्ट नाही गेले कायम करता वर्क करता आशिल्ले हम्म. लेक्चर घेऊन काम करता असता ते केन्ना कायम जातले म्हणून सर चांगले टेम्पररी काम नक्षत्र खंयचे तुमगेले म्हणजे पुनर्वसु नक्षत्र मिथुन राशी आमचं म्हणजे हाल बुधदशा शुक्रभुक्तीच्या नाव कसा बरं हा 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 ಸ್ವಲ್ಪ जाल्यार medical त्यांचे कायम जपतना म्हणजे 8-10 वर्सांनी काम करता लागून हम्म, हम्म, हम्म. परमनंट म्हणा तुम्ही परमनंट कोर म्हणून काय ना त्यांनी कोरोनाच म्हणून काय नाही ना तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ प्रेशर गेला जाता ग्राहक आणि खंयचे मुखार वता मातशी इन्स्टिट्यूट मुखार वताना म्हणची नाही तांकां इंट्रेस्ट ना अंतू हा म्हणा गेल्वा तेदून तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ ते तांगिला पशी वयल्या सिनियर म्हणता त्या इन्स्टिट्यूटाच्या मॅनेजमेंटाला की कोणाला थ्रू उल्लेसिल्यार पुरे तुमका नेक्स्ट फायनान्शियल इयर येता नवा तेदून तुमका आक कसाला परमनंट जावन जाता तुम्ही हा तुम्ही अशी बसल्यार जायना जायना न्ही ಸ್ವಲ್ಪ ताज्या पशी वयल्या म्हळ्यार मॅनेजमेंट हा ಸ್ವಲ್ಪ इन्फ्लुएन्स केला जाता म्हणून सांगता जाता न्ही वय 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 कितले दिवसात जाता सर हांव प्रयत्न केला आता नाही तुम्ही आत्ता प्रयत्न केल्यावर नेक्स्ट फायनान्शियल इयर म्हणतो परमनंट जाऊन तुम्ही नेक्स्ट काम आवताच बरी न्ही वय ओके अनेक बरं मामा हांव आतां एक एग्जाम म्हणल्या केपीएससी एग्जाम हा हॅलो हा, हा सांगा. ते केपीएससी एक्झामाचे रिझल्ट आता येऊच ते म्हणजे ते आर्थिक इलाक्याचे नाही का, आर्थिक ಮತ್ತು सांघिक अधिकारी म्हणून तंतरी जपले गेले हे सोडलेली तुमगेले ते फर्स्ट प्रश्नाची वेळ आता नाही दुसरा प्रश्न आम्ही केपीएससी एक्झाम म्हणलं केपीएससी नाही नाही आता तुम्ही सेकंड क्वेश्चन निमित्त असावा होय होय सेकंड क्वेश्चन अनेक पट निम घ्या जाय ना आणि तर जायनगर ताम पुणे योगात घेतलो म्हणून आवड ना आखे सांगून सोडा मला ते रिलेटेड देखून त्या एक्झामाक आणि आत्ता शिकामा रिलेशन ना नवा होय ना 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 त्या कष्टस आत्ता शिकामाची सुलभ म्हणून दिसतास आता काम हा वय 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 ओके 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 जय धन्यवाद तू कॉल ओके नमस्कार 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 तशी प्रोग्रामान तू मस्त्यानं कॉल करताची मस्त्यानं या ज्योतिष दर्पण कार्यक्रमा वैरी प्रीती दवरला मोग दवरला सहकार केला ज्योतिष दर्पणा तुम्ही केन्ना ते सहकार करता असता की अशी कार्यक्रम मुखार वता असता अनेक कॉलर आमगे लोट आसताची नमस्कार नमस्कार उलयाची हा नमस्कार आणि शुभ दीपावली म्हाका मोबायल सर्वे बद्दल विचारचे
हा? विचारायचे तुम्हाला चेली नक्षत्र सांगता हवा नक्षत्र तिगले पूर्व भाद्रपद पूर्व भाद्रा नक्षत्र कुंभ राशी वा कुंभ राशी होय कसं निंबू हॅलो कसं निंबूच्या आशिले तिगले लग्न झाला 3 वर्ष झालंय ड्रायव्हर जाऊन दुसरे लग्न केलं आहे आणि आता बांबून असं पडाय हागले मकर राशी आणि उत्तर आषाढ नक्षत्र 3 वर्ष दोन माय माव आणि बांबून मस्त सतेतात मस्त सतेतात या दोन्ही पटी होय मस्त बेजार झाला मका आईल राशि का हा कर्काटक राशि का बाधक राशि मांदेस हा ಅಂತ मस्त कष्ट बघता म्हणून सांगता अच्छा म्हणा गेलो हा ज्याला अष्टमार शनी असा तो बाई एक नमुन्याचे किरकोळ एक अच्छा म्हणे मेंटली टॉर्चर घेता म्हणून सांगता मस्त टॉर्चर करतात 3 वर्ष दोन पहिलीची बॉडी गॉड उरलेली सगळे उरलेले पुरे आणि एक मिनिट हे समकोर जातो कसं जात आपले समकोर कसं कोरेता नाही कसा परिहार कोरेता तनगे प्रॉब्लेम सांगलाय तर एक सोल्यूशन एक ಕೊಡೋಕ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ಕೆಲ್ಲ ಜತ್ತಮ್ಮ ಮಿಥುನ್ ರಾಶಿ ಇಲ್ಲ ಮಿಥುನ್ ರಾಶಿಕ ದೈವಾನುಗ್ರಹ ಇಲ್ಲ ಕರ್ಮ ರಾಹು ಎತ್ತ ತಿಕ್ಕ ನರ ಸಂಬಂಧಿ ಬಾಧ ಎಸುಕ ಸ್ವಲ್ಪ नाही कसं कोरता तक्काची फर्स्ट अन्य काही असे तुम्ही कंची गाव अशा आम्ही नवी मुंबईत असते पाणी गेला गाव काही प्रणाल मगल बामणा गलगाव अंकोला हा काही तुम्ही गेला नागाला ना रक्तेश्वरी तसल कसं या देवालानी आम्ही नागा गेल्या दर वर्ष वसून कल्ले ना कल्ले पूज करून येतात मम्मा पूज करची विषय ना तही कसं की बाक असू का मना गेलवा तशी मागे तुम्ही मालगाड्याला काम आहे तुम्ही समाज आहे ना म्हणून सांगताच आम्ही दर पितृपक्षाचे करतात पितृपक्षाची नाही आहे बाकीच्या श्राद्धाधिकारी समजाय ना म्हणून मालगाड्याला देखून येईल देखून त्या समजाय ना म्हणून त्या करेक्ट विमर्श करून तक परिहार केला री समजती समजाय ना म्हणून ना कल करता पडतले मग सुट्टागल आणि सिडनेगल आमगल बरेच धू आणि माई आवती रखते पण यामल धुवे तो मस्त त्रास मामा भाई तुम्ही एक काम करायचे तुम्ही दो वेळ जाता एक फर्स्ट एक पेटवून द्यायचे या नंबर आधी हॅलो या नंबर पेटवून द्यायची त्या जाता पळून त्याची करेक्ट रेमेडी सांगता तुम्ही कराच मग जायचं कल म्हणून सेव्ह करू आमचे नंबर नाव यूथ ऑफ जीएसबी हा जायचं हा धन्यवाद जायचं हा धन्यवाद मामा जास्त येऊची दीपावಳಿ परब तुमको शुभ जाव दीपावಳಿ परब तरी येऊची दीपावಳಿ बित्तेरी तुमगे पूर्ण कार्य जाऊन शुभ दीपावಳಿ जाओ तुमका खुशीर धन्यवाद धन्यवाद यस अरे परिवर्तन आपल्या देवानुग्रह परिपूर्ण येला तसा ना तर केल्यार समजता म्हणजे आमकां आरोडारीची पुरा के सांगू जाय ना जाताकार कसा असं म्हणे पळू का जाता तशा जाताका विषय कळला यस तशी आता पित्रांगेल विषय जाल्ला अनेक बहुशा कॉलर आसा नमस्कार उलयाची लाईनार आसा हॅलो नमस्कार मॅम आम्ही कोडया लागून प्रथमेश म्हणू हा दीपावಳಿ ಶುಭಾಶಯ ಹ್ಯಾಪಿ ದೀಪಾವಳಿ सेम टू यू थँक्यू निमगे आम्ही मुखार घर घेतल्यासाठी त्या घरात येतो लाईट बरं पाणी नाव नक्षत्र कसं तुम्ही गेला कोणाला नाव रे मिगल नावारी नाव विनायक राशी मीना नक्षत्र रेवती काही अशा कोड्याला कोड्याला चांगला बोकाबटनांचे देवाला अनुग्रह मो हा हा देवाला अनुग्रह जरा तुम्ही आत्ताशी जाग होतील समना तुम्ही काही बनता त्याची वा नाही आम्ही बंद देरे बैठे देरे बैल वा
हा हां ते पण आत्ताशी जाग होती चांग ना तुम्ही हा ते लगेच गुळगाल आणि संचार व ಸ್ವಲ್ಪ असता हा देखून घर चेंज करू देवाला अनुग्रह असं इथं बरेपण आसा म्हणून सांगता आसा येता हा थँक्यू येस थँक्यू धन्यवाद 7:45 ಪೌನ್ 8 ಗಂಟೆಲಾಗಿ ಏನು ಪೌಲೇಜ್ आणि कालगंट हे कालगंट भितरी सीधा प्रसार अंतू तुम्ही लाईव्ह अंतू उलोवचाक प्रयत्न करा जल्तीतले कॉल आस वापस अनेक कॉलर लायनार आसाचे नमस्कार उलयाची हॅलो उलयाची हॅलो हांव ಅನ್ನಪೂರ್ಣ म्हणून हां ಮಂಗಳೂರಾಗ ಬರ್ತಾನೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಆರೋಗ್ಯ ವಿಷಯ ನಿಮ್ಗೂ ಕಾತೀನಿ हां खंयची गांवांतल्यान म्हणले तुम्ही ಮಂಗಳೂರು मंगळुरातून आरोग्य विषय तुमगेले प्रश्न नक्षत्र कसं तुमगेले वृषभ राशी प्रतिका नक्षत्र प्रतिका नक्षत्र वृषभ राशी अन्नपूर्णा म्हणून नाव नावा वय कितल्या एज हा एज कितल्या वर्ष 55 फर्स्ट कसं दिसतं म्हणून सांगला अंग तुम्ही फर्स्ट असे नरा बाधा वय तंते गळ्या वैली गळ्या वैर म्हणून ಮತ್ತೆ म्हणून सांगोयत गळ्या दुखून वैर असेल नर आकाशील तसा लेख संबंधी बाद असं इथं म्हटलं देवान अनुग्रह असं जला ते तुमका कर्मार मांदे असं कामार असा हो तुम्ही वय ते वच्चा जातो कामाक वय वय कामावरची निघतात नाही कामा वत्तान तुमका तस ಮತ್ತೆ गुणच्या असल पर जातवा ना तशी कसं मग ते नराक ಮತ್ತೆ संबंध ಬೆಳೆದ सल नराचे एक बाधा म्हणून सांगता हा त्या समजायना म्हणून सांगू कळ जायना ज्याला ಸ್ವಲ್ಪ टाइम घेता म्हणून सांगता हा कसं करतात तर तुम्ही कसं म्हणाले आयुर्वेदिक जाऊन कसले कशाला पडू संगीत का आता नी ಮತ್ತೆ नर म्हणताना ना तो आमक तश ना विंगड कसले बाद जाल्यार संगीत म्हणाली विमर्श करताना करेक्ट जान विमर्श करका जाता तुमगे कसले विंगड असला प्रॉब्लेम असला सांगेत तुमका लाईव्ह सांगू मन असला रे ಮತ್ತೆ संबंध भाईल प्रॉब्लेम आरोग्याच्या मारायाने काढला नॉर्मलच म्हण आता चमकत प्रॉब्लेम होतो चमकतन प्रॉब्लेम जाता पय्या पय्या प्रॉब्लेम असवा नाही ते नराची निघते ಸ್ವಲ್ಪ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ नाही हांव निमगे तस कसं म्हणा कंची नरा प्रॉब्लेम तुमका कित्या म्हळ्यार रे हंक ते विमर्श करूक सुलभ जाता म्हण तितलेच चमकत ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ चुकता वय चमकत बॅलन्स शुक्त म्हणा तुमका ಮತ್ತೆ नरा प्रॉब्लेम मिळते की पय्या दुखी मिळते म्हणून निमगे तसंच पायाचे ಮತ್ತೆ संबंध कसलाय ना तुमका मारायाने काढला समूस मग बस ओके आता पय्या बट आईला नाही पय्या संबंध कसले दिसतं की तू पय्या संबंध बस सप्तम वर्षांनी न्हू तो उलटा सकल पेट्ट मारता म्हणजे ते तुका तुमका अष्टमारी राव मला वस्तू तुमगेल नरा प्रकार प्रॉब्लेम कसं देतो तुमका म्हणून म्हणारी ताजे निमित्त मस्त तोंदरे जाता असवा सही सुद्धा घेवच्या जायनातील तशी कसले असवा ऑफिस वगैरे ಸಾಕು अजापाशी पुढे केदने जो तुमका ಮತ್ತೆ संबंधी दुखी पुर आई लागी ना ना ಮತ್ತೆ नवर वीक म्हणून कंची नर टोटली ಒಟ್ಟು हा तावळी सांगलं फर्स्ट नरा संबंधी बाद असं म्हणून सांगून असके ऑप्शन आता तक ऑप्शन एक कसं म्हणा देवाला शरण वचला रे हनुमंत आलजालो ईश्वराला शरण वचू का ना म्हणजे रे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट केलं रे अक गुण ज्याला या विलंब जाता म्हणून सांगता म्हणा रे कुठल्या आज घेतला पायराप म्हणून सांगू जाईना हा तसे बट ट्रीटमेंट केलं रे शाश्वत जाऊन राबता जर ಸ್ವಲ್ಪ टाइम घेता मग आयुर्वेदिक मस्त इम्प्रूव्हमेंट झाले वय त्यामुळे आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट केलं रे इम्प्रूव्हमेंट आहे आज केला पाय येत म्हणून नाही बट ಸ್ವಲ್ಪ विलंब ज्याला रे समजता म्हणून सांगता त्यामुळे नवा मार्ग उरस देखून समजाय ना म्हणून सांगू जाईना हा इथं समजत ना इथं चालेल धन्यवाद कॉल केला चांगला निमूज कसला म्हणले पक्कन अनेक अँगल होतो ना कशी अंगाला दुखून केलं रे अष्टमारी तुमका रावस म्हणतो नरा पेट्टू दितलोची म्हणतात ಮತ್ತೆ ಅದಕ್ಕೊಂದು ಪಯ್ಯಾಲ ते असे नरचे ते आता तशीची सप्तमार्शन हे षष्टाधिपतीशन सप्तमारस म्हणा उलटा सकल पेट्ट मारताची म्हणतात त्या इनबॅलन्स जावच्या का आमक वत्तन प्रचोदन दिवचे ಮತ್ತೆ
कळवा पय्या दुःखी आणि मिळते मी हे करताना राशीचे अंगाचे विषय करताना मी न म्हणाला पादाक येत पड मागीर तशी करेक्ट सांगित अनेक कॉलर आसा मेलोट लायनारी उलयाची लायनार आसा वा वय उलयाची नाव कसं तुमगेला म्हगे नाव सीमा म्हणू हां खंयच्या गांवांत तुला कॉल करचे मंगळूरू मंगळूर तुला हॅपी दीपावली ವಿಶ್ ದ ಸೇಮ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ನಿಮಗೆ ಕ್ವಶನ್ ನಿಮಗೆ ಮಿಗಿಲ್ ಬಗ್ಗೆ ನಿಮ್ ಕಾಸಿಲ್ಲ ಮಿಗಿಲ್ ವರ್ಡಿಕ್ ಕೆಜನ್ ಲೈಕ್ ಯೋಗ್ ಕೆಜನ್ ತುಂಬ ನಿಮ್ ಕಾಸಿಲ್ಲ ಏಜ್ ಗಿಲ್ ತುಕ ಮಿಗಿಲ್ 31 31 ಕೈ ಕೊಡೆಲ್ಲ ಅಂತ ಶಿವ वय वय नाव नक्षत्र कसाला नक्षत्र कसं तुगेला नक्षत्र ಮಿಗಿಲ್ ಭರಣಿ नक्षत्र ಮೇಷ राशी सीमा म्हणून कॉलर कोडेला तुला करता असं कसं कोरना असा मग तू इंजिनियर जाऊन असतं इंजिनियर कंची टाईपा चालू जाऊ का काहीच तसे मग तसं नाही ना तसे रे ज्योतिष दर्पण मुखांतर तू एक चांग विषय या दीपावली कतीर दीपावली परबे चाडवा कॉल केला तुवा ह्या नवनारी तुका एक वर्ल्डीक जाऊ कॉल केवर न्हू खंयचे एक सोयरी केज जाल्यार येऊ म्हण तशें निंबिलाले मागीर प्रोग्राम जातरी कोणाक पक्कने नंबर दिला री दिवेत की निंबिला री सोयरी कशी चल्लाले नंबर दिवे तू आम्ही तुमगेला वय वय येस थँक्यू सोयरी जाऊ जल्दी गीता प्रश्न मुखांतर कसा येला प्रश्न मुखांतर कशी म्हणा सोयरीक याना म्हणून सांगा ना सोयरीक आयला जाल्यार हांकां समजोस तसो सोयरीक येवच्याक ते सप्तमारी राह होईल षष्ठार शनी तुमगेला कुलदेवी कोण आमगेल कुलदेव रामनाथ शांतीर कामाक्षी तई वचन वत्ता आसतागी ना वतच तांची तय कसाले अंगवण सांगला हवा अंगण कसं सांगू उडगास ना अम्मान जो ना म्हाका तितलो आयडिया ना ओके असो वाड ना तुम्ही तई कसले अंगवण सांगून घेयाचे म्हणा तुमगेल राशी प्रकार सांगूचो आमकां या एप्रिल मे भितर सोयरीक जाव का म्हणून मना गेल वा या एप्रिल मे भितर सोयरीक जाव का जाल्यार आरूढ राशी प्रकार गुरू अष्टमार आयलो सप्तमार राव वस म्हणजे वालडीक एक आड दिता म्हणून कळवा म्हणता सांगता कशी म्हणारी तुमगेला मूल नागाला वच्चो का ना म्हणजे खंयचे नागक्षेत्र वच्चो न्हू तई कसले सेव कोर नाही याची म्हणून सांगता ओके तुमकां कोड्याल देखून मंजेश्वर लागीं आसा कुडूपूय लागीं आसा कळवा तर एक काम करा तुम्ही कसं म्हणा एक 3 देखून 9 पंचमी एक अभिषेक करायाचे ओके 2 आनी 3 अभिषेक करोच भितर तुमकां ताजे फल मेळटा इथे थँक्यू जातीतले वगैरे सोयरीक जाऊ इथे मग फोन करून एक स्वीट देऊ का सोयरीक जाली थँक्यू थँक्यू आणि प्रोग्राम एंड जावच्या बहुशा एक 10 निमिष भितर 7-8 निमिष ते 7-8 निमिषा भितर कॉल करून तुमगेले कसले प्रश्न असल्यार तुम्ही विचारसू येता निंबू येता कॉलर आसा वा लयनारी येस तशी ಕೆಲವು ಪ್ರಕಾಶ್ ಮಳರಿ आम्ही देवाक शरण गेले कुठले देवाला एक अनुग्रह येईल राशीला ऐक म्हणाने तेगील राशी एक आता गुरु बल परिपूर्ण असतात अनेक एक विषय आता एक कॉलर कॉल केल्ले तांणी कोडेला तुला कॉल करचे आम्ही हांगा मॅरेज ब्युरो करची न्ही जाल्यार आमगेले एक कार्यक्रमा निमित्त तांकां एक सोयरीक जत जाल्यार जावं म्हणून सांगून हे प्रोग्राम पळयतना मस्त जाण सोदिता आसताची तांगेले चेल्ल्या खातीर एक्चुअली सोदिता आसताची तुमी जाल्यार प्रयत्न कोरेता विथ परमिशन तांगे लागीं नंबर घेतला हांव बॅक एंड टिमा लागीं अज्जी फुडली कॉलर आल्या एक नंबर नोट करून दवराची म्हणून हांव निमून घेता तसले कसले कॉल येईल म्हणून जाल्यार आमी नंबर दिताची मागीर तुमी पळयला जालें तें उलोवन घेवन सोयरीक जाल्ले व्हडलीक जाले जाल्यार आमकां एक पुण्य हे कार्यक्रम केला लायक तशें अनेक कॉलर आमगे लोट आसाची नमस्कार उलयाची नमस्कार हांव कुमटा दुकान अनिता उलयाची ते म्हळ्यार म्हागेल्या आरोग्या ಬಗ್ಗೆ ನಿಮಗೂ ಕಾಶಿಲ್ಲ ಮಾಮ वृश्चिक राशी अनुराध नक्षत्र जय 1 मिनिट तुम्ही मागशी खंयच्यान पळयता आसाची प्रोग्राम ಅಂತ यूट्यूब जे असेल पळयत आसती वय करेक्ट विंगर चॅनल आणि ते ना यूट्यूब जेस बिन दिवचे नाही तर म्यूट करायची म्हणून तुम्ही आयला
म्यूट करता हवा त्या तुम्ही उरलेला हा वय वय उलयता हय म्यूट कर काकू वय त्या म्यूट करा आणि फोनवर उलय ते 10 सेकंड लेट असतं डिस्टर्बन्स जातास म्यूट करता हवा ನಂಗೆ ಕಳ್ಳಿ ಅಸ ಆರೋಗ್ಯ ವಿಷಯ ನಿಮ್ಮುಚ್ಚ ಅಶ್ವಿನಿ ನಕ್ಷತ್ರ ಮೇಷ ರಾಶಿ ಅನುರಾಧ ನಕ್ಷತ್ರ ವೃಶ್ಚಿಕ ರಾಶಿ ಅನುರಾಧ ನಕ್ಷತ್ರ ವೃಶ್ಚಿಕ ರಾಶಿ वा टोटल डिस्टर्बन्स असा लाईनार असावं तुम्ही लाईन कट जाला पण एक टेक्निकल प्रॉब्लेम तुमकां वापस एक्सप्लेन करता आता हंगा तुमकां मना वचके राव सांगचे हंग कसं लाईव्ह जाताच पळय तुमकां ते टेलिकास्ट जाताना एक 10 सेकंडाचे ಸ್ವಲ್ಪ एकर तेकड वेरिफिकेशन येता ಸ್ವಲ್ಪ ವ್ಯತ್ಯಾಸ येता वेरिएशन येता तुम्ही खंयचे एक डिस्प्ले एक स्मार्टफोन अंत की अनेकांत की पळोवन आमकां फोन केला री डिस्प्ले अशें पळोवन हंगा आमी उरलेले जाल्यार तुमकां फस्ट आयकता थंय लेट येता तेन्ना तुमकां कन्फ्युजन जाता आनी हंग पळयलें जाल्यार वापस रिपीट आमकां हंग आयकता स्पिकरांत तेन्ना ಸ್ವಲ್ಪ डिस्टर्बन्स येता ताजे खातीर तुमी खंयचे स्मार्ट टीव्हीन पळोवच्या परोवची अनेकलाल मोबायला पळोवची आमकां कॉल करतना त्या कॉलांत मात्र ध्यान दिया त्या डिस्प्ले म्यूट करायचे म्हणून तुमगे लागीं वापस हांव निमून घेता अनेक कॉलर आसा आमगेलो टू नमस्कार उलयाची हॅलो नमस्कार उलयाची हॅलो ऐकता उलयाची हा नमस्कार मम्मा आमगेल नाम रामकृष्णराव म्हणून सांगलो हां हांव केरळा कोडंगल्लूर हातून उलयता सर कोडंगल्लूर दीपावली परबेच्या हार्दिक शुभेच्छा हा दीपावली हॅपी दीपावली सट्टागे हॅपी दीपावली येस हांव कसं म्हणल्यार हां एक हांव एक लास्ट एक 4 years जालो हां हांव एक बँक रिटायर्ड पर्सन क्लवेट हां हांव एक आमगेले GSB कम्युनिटी सर्व्हिस म्हणून हांव एक मांगल्य म्हणून सांगून एक आउटफिट अशी करता आसा एक मोर दॅन 3500 आमगेले GSB चेल्ली जल्म आसा एक 500 वड्डी जाल्या आता लास्ट 4 years 500 वड्डी जाल्या तवळी म्हाका आतां न्ही जनरली निंगूचे एक क्वेश्चन एक गोत्र तूं गोत्र एक जाल्यार वड्डी कोरी म्हणून म्हाका तेंका जादा पळोवन तकळना पळय ताका तुमकां उत्तर जावं नाही हांव लास्ट टायम एका गोत्र जाल्यार वड्डी कोरी निंगत आसा ती पळयाची एक गोत्र म्हणताना उत्तर कळ्ळें प्रश्न कळ्ळी तुमगेले एक गोत्र म्हणताना आमगेल्या मलगाड्याला कोण सांगून येईल जायत आमगेल्या आचार विचारान जायत ना आमगेल्या ग्रंथांत जायत अशें कसं म्हणल्यार एक गोत्र म्हणले कुठल्या भाव भयणी संबंध येता म्हूण देव विंगड अशा पुरो जाल्यार गोत्र एक जाल्यार भाव भयणीची म्हूण जाता त्याची देव एक जावन गोत्र विंगड जाल्यार कोर येता म्हूण देव एक जाल्यार गोत्र विंगड जाल्यार येता पळय आतां हांव प्रभू आतां अनेक काम आसतना एकलो मल्ल आसता तांकांय शांतर कामाक्षी आसता म्हाकाय शांतर कामाक्षी आसता जाल्यार आमगेले गोत्र विंगड आमी कोण घेवता त्याचे गोत्र एक जावन देव विंगड जाल्यार कोरू जायना म्हूण जायत नवा मना गेल नवा जाव जाव मना जाल ओके धन्यवाद कॉल केला धन्यवाद थँक्यू थँक्यू आणि बहुशा एक कॉलर घेवेता म्हूण दिसता 8 गंटे आनी 4-5 मिनट आसा एक कॉलराक अवकाश आसा त्या कॉलरा नंतर तांगेला उरलो न्हू हे कार्यक्रम हांगा आमी मुक्ताय करताचे कोणूय उलयता म्हणजे जाल्यार एकलाक अवकाश आसा जल तितले वगी हांगा दिला तसो नंबर 63640 डिस्प्लेन येता आसा 63640 मागीर पळयात ಸ್ವಲ್ಪ येता डिस्प्ले आता येता एवरी ट्यूजडे 7 PM म्हणून सांगून ते दिला नंबराक तुम्ही कॉल करून उलो येता लास्ट कॉलर आमगेले आयची प्रोग्रामाचे तुम्ही कॉल कर जाल्यार नंबर 63640 4577 लास्ट कॉलर आमगेलो टू आता लायनार आसाची नमस्कार उलयाची म्यूट करता वा तुम्ही वापस त्याच म्यूट कर काका हाड नाड ना तुमगेल्या अनुराधा नक्षत्र वृश्चिक राशी कुंभरातून उरलोत तुम्ही तुमकां आरोग्या संबंध प्रश्न समनवा
लाईनार असावा म्यूट म्हणा तुम्ही खंयची उलयता त्याची म्यूट केली की तुम्ही येद्रा खंयची पळयता असं त्या म्हणाला हवा तुम्ही उल्लोचे म्यूट करनी नावा लाईनार असावा तुम्ही लाईनार असावा माई आमगेल जनाक सांगचे आम्ही एक तांणी अर्थ कोरचे अनेक आम्ही सांगचे येद्रा कसं डिस्प्ले दिसता असं स्मार्ट टी व्ही त्या म्यूट करायचे म्हणतात आणि बहुशा त्यांनी खंयच्यान उलयता असं त्या म्यूट केले की म्हण लाईनार असावं तुम्ही बहुशा कॉल कट करी देवा ऋषिकेश सांगा ऐकता ऐका तू आता ऐकता हा उलयाची उलयाची हो सांगा नाही हांव सांगून जालें तुम्ही उलयाचेत उलयता सांग सांगा यादे का बरे विचार नाही तुम्ही Hello. कॉल केलेला कंचाक तो आमच्या ज्योतिषाचे ज्योतिष तुम्ही कॉल केलेला आता हांव सांगचे की तुम्ही मेगेला सांगचे प्रश्न तुम्ही सांगा विचारलं नाही नीता म्हणून सांगितलं तुमका आधी खबर झालं अनुराध नक्षत्र आरोग्याविषयी तुमगेल प्रश्न वा तुमगेल नाव अनुराधा. अनिता म्हणून वा अनिता आहे अनुराधा नक्षत्र वृश्चिक राशी ओके वय हा, हा. आरोग्य अय्यल राशी तावळी अनुराधा या वृश्चिक राशीचे अय्यल राशी रे चंद्रोदय वय अय्यल राशी रे चंद्रोदय जलारी राशाधिपती वे यारस म्हणतात तुमका उदर संबंधी जेवण असेल तसं एक बाद असं म्हणून सांगता नाही उदाहरण म्हणता पोट्टाक हा वय पोट्टा रिलेटेड जेवण असेल तसं त्याला गर्भकोशाक म्हणून सांगू इथं संबंध जेवण असेल तसं एक शिष्टा तसा एक दोष तसा एक असौख्य म्हणून हा वय वैगी नाही वय मामा उत्तर सांगा ताक तुम्ही वक्कद केलारी रप्ता म्हणून सांगू इथं जल्लारी कसारी तुमगीला घराच्या येद्राक तुमच्या घरा लाग्याशी तसला एक देवस्थानाचे एक देवीला शक्तिशील तसं एक देवस्थान अस तई वच्चून सुरवेक एक काणिक गालू हाक वक्कद कराचे इथं या मास्ती म्हणून सांगता पडा तसं एक तयाशापूर महासती म्हणून सांगता आम्ही वय मामा मामा त्या महासतीला वचून एक मागून ते कान एक मागीर तुम्ही आका वक्कद कराच जायत मामा तशी घंटे 8 जावन 1 निमिष या प्रोग्राम मुक्ताय करची वेळ आयला ह्या कार्यक्रमाक यूथ ऑफ जीएसबीच्या ज्योतिष दर्पणाक आयच्या एपिसोडाक अतिथी जावन आशिल्ले आईल तसल्या मंजेश्वर गांवचे कृष्णानंद प्रभू हांकां यूथ ऑफ जीएसबी चॅनलांतल्यान धन्यवाद दिता तशी ह्या कार्यक्रम पळयलेल्यांक कॉल केलेल्यांक हांव सांगला दिपावळी शुभाशय म्हणून पळयतल्यांक वापस सांगता तुम सगळ्यांक दिपावळी परबेचे हार्दिक शुभाशयू हे दिपावळी परबे वेळारी सुख समृद्धी शांती ऐश्वर्य प्रति एक तुम्ही त्या देवीला कसा मागता की धनलक्ष्मी लागी धान्यलक्ष्मीला कसा मागता की ते देवी सती करो सगळ्यांक बरेपण करो म्हणून सांगून ह्या संदर्भात हांगा तुलानाची हांव प्रार्थना करता लोक आशिल्ले सगळ्यांक देव बरें करो लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु नमस्कार